आनी आयच्या रात जागृणेक वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. ही रात जागरण अदीक फलादीक जावंक तेरसाच्या मागण्यांतल्यान आमी देवाची आनी आंकवार मारयेची मोजत मागुया. तेरसाचे मागणे करूंक आमकां किरीत भाशेन आदार कोत्तोली आमची सिस्टर कॉनी आनी संदेशकार भाव मॅनफ्रेड. तर भावार्थान हो संतोसाचो तेर्स आमी करुया. आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानाचे, बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सतमानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रोजनारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवी गोरबे सांबावलो, आंकवार मोरेताय सोलमलो, पोस पिलाता काल ताणे कोस सोसले, ताका गुरसा चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदे देवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेंतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजवेन बसला, तुयतान जिव्या आनी मेलेल्यांची मोडसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोली पवित्र सोबे, भक्ताचो एकठाण, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जोडपण, सासनाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले, सर्वेस्पो तुझे थंय आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बायगेन मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले, सर्वेस्पो तुझे थंय आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बायगेन मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले, सर्वेस्पो तुझे थंय आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बायगेन मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. संतोसाचे गूट. पयलो गूट. गाब्रिएल बोडव्यान मारयेक देवाचो निरोप दिलो. सर्व कुटुंबा खातीर. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पो तुझे थंय आसा, ओस्त्रे मध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, सगल्या कुटुंबांनी शांती आनी एकवट आसूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पो तुझे थंय आसा, ओस्त्रे मध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, आंकवारीचे आंकवारी, सगल्या कुटुंबांनी सांगाती कुटुंबीक मागण्यांक वसूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पो तुझे थंय आसा, ओस्त्रे मध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, क्रिस्ताचे माये, सगल्या कुटुंबांनी बरे संपर्क आसूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पो तुझे थंय आसा, ओस्त्रे मध्ये तूं सोदो
आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देव कृपेचे माये तातून आनी शिपडून पडलोल्या कुटुंबा पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी भोव पोदवेदार मारी दुबावान ओस्कोत जालोल्या सोगल्या कुटुंबा पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी भोव नितोळ माये दुबावाच्या ओडचोडणेक सापडलोल्या सोगल्या कुटुंबा पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी भोव निर्मळ माये आपआपले जिवीत सांगाताचे खोट्या विसांचो वायट परिणाम जालोल्या कुटुंबा पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी बॉस्टॉन आसलेले माये मार फाराचो परिणाम जालोल्या सोगल्या कुटुंबा खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी मेळ्या ओतम्याचो परिणाम जालोल्या सोगल्या कुटुंबा खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी मोगाळ माये आपल्या पुर्वजाच्या पातकाचो परिणाम जालोल्या सोगल्या कुटुंबा पासत विनोती कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार वतम्या करून चड गरज असलोल्यांक. दुसरो गूट मारिया एलिझाबेटीक आदार दिवंक गेली. सर्व पातक्यां खातीर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी भोव अजापाचे माये गाडयापणान जियेतोल्या सोगल्या पासत विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी बरे बुदीचे माये सोर्याचो सिगरेटीचो आनी गुंगी वखदाचे वीज लागलोल्या पासत विनोती कोर म्हूण. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी रोसनाराचे माये लग्नाचे पवित्रपण दूषित करतोल्या सोगल्या खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी आमच्या तारुकाचे माये गोरपार्थ केलोल्या सोगल्या मनशां खातीर विनोती कोर. आमेन.
नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी पवित्र सोबेचे माये लॉंच घेतल्या सगल्या मनशां पासत विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी बोश आनी आंकवारी बनावटीचे धंदे करतल्या सगल्या मनशां पासत विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी ओनोद फावो आसलेले आंकवारी दुसऱ्याच्यो चाडयो करून मान उबयतल्या सगल्या पासत विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी भोव काकलूटसार आंकवारी दुसऱ्याची काकलूट नेसलेल्या सगल्या मनशां खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी भोव विस्वासी आंकवारी पवित्र सभेच्या सगल्या दुस्मानां खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी भोव खालती आंकवारी देवाक मानिनात आनी देवाक वळखनात त्या मनशां पासत विनोती कोर आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू गोश आमकां निवार आमकां हें कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार बोकरून चड गरज आसलोल्याक तिसरो गूट जेजू गोरवाच्या गोट्यान जल्मलो पवित्र आत्म्याची बोरती मागूक. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जाव तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी नितीच्या आश्रया आमच्या पवित्र सोबेक पवित्र आत्म्याची बोरती मेळूंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी जाणवायेच्या तिकाना सरकाराक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी आमच्या स्वताच्या प्रेस्तांवां सगल्या आवय बापायक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देव कृपेच्या आयदनां भुरगे आनी तरणाटे पवित्र आत्म्यान बोरूंक विनोती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्त्रे मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी मानाच्या आयदनां सगल्या शिकोवप्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोती कोर
आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे उत्तम देवासाच्या आयदनां सगल्या शिकप्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे गुटाच्या रोजा लोग्नीक नातीन आसलोल्या सगल्या गोरच्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे दाविदाचे तोरी सगल्या नोकऱ्या मागलोकल्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती मेळूंक विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे मार्फीचे तोरी सगल्या वावराड्यांक पवित्र आत्म्याची बोरती मेळूंक विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे भांगाराच्या घोरा आपली वेवसाय विस्तेल्या सगल्या मनशांक पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक विनोदी कर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उज्यांतली वर सगळ्या सरकार करून चड गरज आसलोल्या. चवथो गूट जेजूक देव मंदिरांत बापाक भेटयलो पिडेवंतां आनी कश्टावतल्या खातीर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझा राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. भाग्यवंती मरी आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी कोराराच्या आर्का रोगताचे लोक लागलेल्या सगल्या खातीर विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी स्वर्गीच्या दारवट्या कातींचो रोग लागलेल्या सगल्या खातीर विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी फात्यावेल्या नेकेत्रा फिदाच्या दुयेंस सोंसतेल्या सगल्या पासत विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी पिडेवंताचे भलायके फाटी खंयच्या दुयेंस आसलेल्या सगल्या खातीर विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी पातकाच्या आसऱ्या दोळ्यांतली मोठी बीन आनी हेर दोळ्यांतली दुयेंसां भोगतोल्या सगल्या खातीर विनोदी कर. आमेन. नमान मोरे कृपें बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तयेसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी
पिडेवंताचे भलायकी, कानाचे आनी आयकोपाचे दुयेंसां भोगतल्या सगल्या खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, क्रिस्ताच्या आलाशिऱ्या तोकलेची फोडाफोड सोंसतल्या सगल्या पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, बोडव्याचे रेणे, कुडीचे खंयचे बाग सुजल्यात ताचे सगल्या खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, पातीकाराचे राणी, आंगार पेकोन आसलेले घावे आसले सगल्या खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, प्रोफेताचे राणी, पिठाचे विश्वाचे प्रश्न आसलोल्या सगल्या खातीर विनोदी कोर. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां ह्या कोणाच्या उज्यांतली वर सोल्या स्वर्गार गरोज असलोल्या. पांचवो गूट. जेजू सांडलोलो मेळ्ळो. धर्म परगोटणे वावरा खातीर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझा राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, आपोस्लाचे राणी, वाटिकाना खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, मातिनीचे राणी, भाग्यवन बापा खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, कॉफेसोराचे राणी, सगल्या कार्डिनला खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, सगल्या भक्ताचे राणी, सगल्या बिस्मा खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, पातका विण गोर्म सांबावलेले राणी, सगल्या पाद्री आनी मोटवाशां खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, कुडी ओतम्या सोयत स्वर्गार वेलेले राणी, सगल्या माद्री पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो आनी सोदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, पवित्र रुजाईचे राणी, सगल्या कॉन्व्हेंटा पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मोरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझे तैसा ओस्त्र्या मोदे तू सोदो
आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे सवासायेचेर आनी सगळ्या सेमिनारीन आनी सेमिनारिस्टाच्या खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी आमकां राखतेल्या सगल्या वेगवेगळ्या धर्मीक अर्दी खातीर विनोती कोर. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी आमचे खातीर विनोती करतल्या सगल्या मिशनारा खातीर विनोती कोर. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बाबू आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गांतल्या स्वर्गार बो करून चड गरज आसलोल्याक. नमन आनी काकुतीचे माये तूच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागतांव. हे दुखाच्या कोणाक सुस्का सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोयाच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाणे आनी मोगाळ तुलोवपाक वार मरे. हे पडेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्योन देवाचे माये आमचे खातीर माग. जेजून बासालान ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. देव बरें करूं सिस्टर कॉनी आनी भाव मॅनफ्रेड. तुमी आमकां तेरसाची मागणी करूंक आदार दिलो म्हूण देवान तुमचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतांव. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भावां भयणीनो, आयज आमी हे रात जागरणीक खेरीत भाशेन कृपा ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक एकठांय जाल्या. तर जेजूचो आदार ह्या वेळार आमी मागुया. दर एके घडयेक आमच्या जिवितान देवाक आमी आर्गां आनी दिनवास दिवूंक फावो, कित्याक तो आमकां आपलीं भुरगीं म्हणटा. आतां आमची भयण वियनी सलम करपाची टीम मेंबर देवाक आर्गां आनी दिनवास दिवूंक आमकां आदार दितली. तुमी सगल्यांनी तिका सहकार दिवचो. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवाचे कृपेन बोललेली सांस मोगाच्या भाव भयणांनो तुमकां आवडेता. आनी ह्यो थोड्यो घडयो हे रात जागरणाक जेजू सांगाता सारूंक आयलोल्यांक सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमच्या रात जागरणाचे विशय जावन आसा कृपा. कृपा जावन आसा मूळ आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्याची आनी दारवंटो सोर्गीचो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ते आमकां एक फुंक्याचें देणें. कृपा विकती घेवंक शकना. जिवांचें शिवर्तमान आवेसवर 1:16 आमकां अशें सांगता. आमी ताचे बोत्तेंतल्यान आमी सगल्यांनी घेतल्या देण्या फाटल्यान देणें. कृपेक लागून आमकां बोगसणें, सुटका, पेकोवणी, सोडवण फावो जाता. लुकाचें शिव वर्तमान आवेसवर 1:6 आनी 7. जकारियास पवित्र आत्म्यान बरोवन बाकीत करून सर्वेस्पराक वाकाणेचें गीत गायलें. लुकाच्या शिव वर्तमानान आवेसवर 1:15 आमकां मेळटा.
जुआंव बावतीस सर्वेस्पर मुखार व्हड जातलो सोरो आनी लागरें कितेंच तो पियोचो ना आनी आपले आवयच्या कुसव्यांतान तो पवित्र आत्म्यान बोत्तलो. फुडें आमकां मेळटा लुकाच्या आवेसवरान लुकाच्या शुभ वर्तमानान आवेसवर 2:21 अशें आमकां मेळटा. जेजून स्नान घेतलें आनी मागणें कोत्ता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान रूप घेवन ताचेर देंवलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या वेळार जेजूचेर देंवलोलो पवित्र आत्म्याक आमचेर देवूंक यो म्हूण आमी लालेवन मागुया. सगळीं उबी रावुया. आसा तुमी तयार पवित्र आत्म्याक आपोवणें करपाक? तर सगळीं उर्बेन आमी काळजाचे कोलायंतान ह्या गायनान भाग घेवया. Povitano, ai sopra tu spirita, tu mici, doce banda rata santa, si bashi udo, sumbira borone tuita, doce somiaci moima, mici bolzota, povitano, voce kazan kirta, tu spirita, ora in voce, doce banda rata santa, si bashi udo, sumbira borone tuita, doce somiaci moima, Vidumicir bolzota, povitratno, amcia mognanu spirita, zojene stovi, doce banara santa, jipashi udo, zungilan koroni tuita, doce somiaci moima, vidumicir bolzota. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळीं बसूया. दर घडये दर दीस आनी रात जेजू आमकां आपले कुरपेन देण्यांनी बेसांवांनी बोत्ता. तो कोणाकूच अंतर करिना आनी ताचो मोग आमचे सवें शेळमळोय ना. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. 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 एफेसकारांचे चिटीन आवेसवर 1:4 आनी 5 अशें सांगता. संवसार रचच्या आदीं ताणें क्रिस्ता सवें आमकां माये मोगान वेंचून काडली. पवित्र आनी पातकां मेकळी ताचे मुखार आमी आसूं. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. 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 आमी घेतलोली देवाची बेसांवां आनी देण्या वरवीं ताचो मोग अनुभवूंक मेळटा.
तर तेच आमच्या मोगाच्या जेजूक गायनांतल्यान स्तुती करुया. गायन करून सगलो दीस सगली रात. सगळीं उबी रावया आनी व्हडल्या ताळ्यान कोणाक लॉजो नासता. Sogli raggi tutai, costa bella tutai, aganda bella tutai, toglias bella tutai, sogli raggi tutai, costa bella tutai, aganda bella tutai, toglias bella tutai. Gesù dato ci ricanta e voi cocena, senza chi lo di tu da uscita. Faccia troppo tanto tanto il magna. Gesù ci batte un rao, tocca in assatona. Solo di soffrirà Gesù sai, costa già bella Gesù sai, accanto già bella Gesù sai. Toglias bella Gesù dai. Soglo dís toglirá Gesù dai, costa già bella Gesù dai, accanto bella Gesù dai, toglias bella Gesù dai. Gesù sodas argantilia ulta posanya, Covid pusto patuya tu koinastanya, Kaski magne rau visrum pavona, Gesù zagotilia civici etana. Soglo di soglirà Gesù sai, costa già bella Gesù sai, accanto bella Gesù sai, toglias bella Gesù sai. Movit atmen guru, ashe magre guru, devan cresta hilia, devaci babatu. Deva somos kurta sopelya toy mukul, manang buksuya kitloy dukoy kur. Soglo di soglirá Gesù sai, costa già bella Gesù sai, accanto bella Gesù sai, toglias bella Gesù sai. Once again. Soglo di soglirà Gesù sai, costa già bella Gesù sai, accanto bella Gesù sai, toglias bella Gesù sai. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळीं बसूया. कोरिंतकाराचे दुसरे चिटीन आवेसवर 12 वोळ 9 अशें मेळटा. म्हजी मोजत पुरो तुका, कित्याक अस्कोतायेन म्हजें बोळ सुपूर्णायेन पुरसळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. लुकाचे शुभ वर्तमानान आवेसवर 1 वोळ 28 अशें मेळटा. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे, सर्वेस्पर तुजे सवें आसा. हें नोमान आयकून ती गाबोल्ली. फुडें 30 आनी 3 वळीन मेळटा. पवित्र आत्मो येतलो आनी भोव वोर्ते देवाची सोक्ती तुजेर सावळी घालतली. आंकवार मारिया तेच वेळार कुरपेन बोल्ली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी आपूण सर्वेस्पराची चाकोण म्हूण मांडून घेतले
आनी म्हणलें, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें. फुडें वोळ 40:06 ते 40:08 आमकां अशें मेळटा. आंकवार मारेन कुशालकायेन तूंच गीत गायलें. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोनीचेर ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगलीं पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. सगलीं उबी रावया आनी गायन करुया कुरपेचेर कुरपा. सगलीं आमी देवाक व्हडल्यान ताळयांची भेट दिवया.